இருக்கு खर दुख नासा थर खर दुभावासा थर खर निराशा सा थर भरवो सो हाडू खर बेजाराय आसा थर संतोष भुसवो ना शिवचे प्रास मोगा तानेवचे प्रास हेरां सो हावे मुकरू अधिक मनाधिक दोतोर जनरलाइजर क्लोबो बापानो उडुपी डीसी चे धर्माध्यक्ष कर्नाटक का पुचिन प्रांत चे प्रांतीय वडील मनाधिक बाप जॉन ऑल्विन डायस बापानो मुख्य सेरेजान हजर असचा मनाधिक बाप जोसेफ डॉल्फी पाइस आदले प्रांतीय वडील मनाधिक बाप जॉर्ज थॉमस डिसोजा रेक्टर सालोरेस माइनर बसिलिका अब्दुरु तशें तुमकां सुमेस्तां की वर्ख्य दिसा कृपा किरण संस्थेच्या आणि धार्मिक घराच्या उक्तवणाक आणि आशीर्वचनाक तुमकां कृपा किरण गोविंदाचो वडील मानाधिक बाप मॅक्सिम पिंटोच्या नावी तुमकां हांव हार्दीक स्वागत मागतां काळ हो पासकांचो नव्या जिविताचो नवेपणाचो त्यास जेजूचे नवेपण निट्टे कल्या गावांत अनुभव करूंक देवान हे धार्मीक घर आप्त सलाह केंद्र फावो केला मात्र न्ही येवकडिस्ता मुखांत्र जेजू बघूंक एक टप्पुले कोपेर फावो केला त्याच देवाक अर्गां आज आमकां तितोडो संभ्रम आमी संभ्रमत आसतना हो तितोडो संभ्रम असो आसा धार्मीक घराचें उक्तवण आनी आशिर्वचन कोपेलाचें आशिर्वचन आप्त सलाह केंद्राचें उक्तवण मगाच्यान पयल्यान पयले आमी ह्या धार्मीक घराचें उक्तवण आनी आशिर्वचन करतले हांव उलो दिता मनाधिक बाप जॉन ऑल्विन डायस आमचो प्रोविन्शियल बाप आनी सांगात आसा कापुचीन प्रांतीय सलाहदार तशेंच आयचो मुखेल सेरे जावन आयिल्ल्या मनाधिक बाप डॉल्फी पायस हांणी आनी सांगात आसा मानेस्त जीवन आनी मानेस्तीन शांती तांच्या भुरग्यां सांगात हांगासर तांणी येवचें आनी हे पीत पिंत कातोर्न हे घराचे उदक उद्घाटन करगे चलोवन वचचें संसारान घडना देवाची मजत आमच्या जिविताच्या हर एका मिनिटांनी गरज आसा तर देवाचो आशीर्वाद ह्या गोविंदाचेर मागया हांव विनंती करता धर्माध्यक्ष आमचो बोल्डी बाप दोतोर मनाधिक अधिक मानाधिक जराडायचक लोगो आनी ही मागण्या विधी सोलोन वरची बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्रात्म्याचे नावे ख्रिस्त सो पाटलाव करून सदांस उलो करता तो देव सगळ्या पवित्राची जर आणि अरम तुमचे सोबे आसो मोगाट भावां भयणीनो
जैन दोग वा त्याग ख्रिस्त नवान एक जतात ते ख्रिस्तस हंचे मदे हजर आसा या घराचेर आशीर्वाद मागतात आनी हंगा रावतात तांकां ख्रिस्तसो मोग एकठांय करता तर प्रिती मोगान आनी दुर्बळकायन आनी विधेयपणान ख्रिस्तसो ती आसात विस्वासपणी लक्षिल्ल्यान पटलाव करूं सगळें बरें तें देवातान उमसता तर ताच्या बोळेपणाक उलो मारुया आपल्या जिवितांत बऱ्यो कर्ण्यो करूंक जाणी बसोवन केल्यात ती जेजू बराबर बापाची महिमा सोदूं भाऊपणाच्या मोगान मागण्यांत तीर रावन मागणें करतल्या पवित्र सभेचो रुपकार दाखोवन असो ख्रिस्त सदांच आमा सुभेस्त सवें रावचे खातीर पवित्रात्म्याच्या बळान जण एकलो आपआपल्या आपोवण्या प्रमाणे वावरो प्रार्थया देवा कितें बरें तें येवजूंक आनी तें शेवटाक पावोंक आमचे तें तूं सदांच वावुरताय ह्या संवसारांत आमी पयन करतना अत्रेगान तुज्या घराची वाट पळोवंक तूं आमकां पावो करताय देखून आमी तुका दिनवसता तुज्या साकरांच्या ह्या नव्या घरांत आज पयल्ले पोटी आमी भितर सरता ते तुका भावार्थान आयकूंक मागण्यांत उलो मारूं वावरांत तुका सोदूं सगळ्यांक तूं तांकां मेळोवं आनी शुभ वर्तमानाचे ते साक्षी जावं ते परी तांचे वरवीं आपल्या बऱ्या खबरेचो परमळ सगळ्यां कडेन शिंपता शिकिनांची महिमा दिश्टी पडटली तेन्ना ते खुशालकायान देवाक दिन वासूं आतां देवाचें उतर आमी आयकुया सर्वेस्पर तुमचें समय आसो सांजो हांव प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभ वर्ता दुसऱ्या दिसा जू हांव आपल्या दोग शिसा सांगता नव्यान थंय उबो आशिल्लो तो ताणें जेजूक तेणेच्यान समकोन वेताना पळयलो आनी म्हणे पळया देवाची शेडी ही तांचे उतरां आयकले दोग शिस जेजूचो पाटलाव करना गेले जेजू पाटींक गेलो आनी ते आपल्या पाटल्यान येतले ते पळोवन तुमी कितें सोदतात म्हण तांकां विचारूं लागलो राबी तशें म्हळ्यार मिस्त्री तूं खंय रावताय म्हणाले ते येया आनी पळया म्हणालो जेजू तांकां ते गेले आनी तो खंय रावता तें ताणें पळयलें आनी ह्या दिसा ते ताच्या सांगाता रावले तो व्हडो सांजेचीं 4 वरां जाल्लीं देवाचें उतर हें जो आपसावन आमी समेस्त गाविया गीत ए देवा मोगळा तारोका ए देवा मोगळा तारोका सृष्टि संसार सरापुरियान
आपण आपल्या शिसामध्ये असतं मन ख्रिस्त सुमियाने बसेला तर कलत्या आणि विश्वासी मोगाने आमची प्रार्थना स्वर्गीय बापा हुजेरे आम्ही आता उभारूया. पवित्र आत्म्यावरवी तुवें हांव कारमर येता म्हणून कूड घेतली आणि आमच्या आमच्या मध्ये रावंक खुशी व्हेली. दिनवशी काल जाणं तुका आमच्या सवे घेता हांव सुमिया न जाल्या शारांत मरये आणि जुजे बराबर रावंक तुझी खुशी झाली. हे घर तुझे पिडार जावंक तू विसरून काड. आमची जबाब आमचे सवे राव सुमिया. सुमिया तुझ्या नावान एकठांय जातात तांच्या मध्ये तू हजर जातलो म्हणून तुवें बस दिली. तुझ्या मोगान एकठांय जाल्ल्या आमकां समेस्त आमा समेस्ताचेर तुझी काकुतीची नदर घाल. आमचे सुमिया ह्या संवसारांत तकले तेंको तुका जागो नातुल्लो. मोगान तुका तयार केल्ले हे घर तूं मानून घे. आमचे सैऱ्या सवे तुका बरे भशेन घेतात तांकां तुज्या सस्नीक घरांत येवकार मेळटलो म्हणून तुवें बसायलां. तुका भावा भयणी सवे वळखोंक आनी तुज्या पासून तो खुशाल काळ जाणून तांची सेवा करूंक आमकां शिकय. सुमियान शिकयल्या प्रार्थना सवे आमची सगळी मागणी स्वर्गीय बापाक भेटून दिव्या. आमचे बापा या घराचेर या कोवंताचेर देवाचो आशीर्वाद आम्ही आता मागया. सुमिया जेजू ख्रिस्ता शिववर्तमानाचे उपादेस पाळतात तांकां सरकार एक ठिकाणे तयार केल्लें आसा म्हणून तुवें बसयलाय. ह्या धार्मीक घराचेर तुजो प्रत्येक आशिर्वाद घाल आनी तें तूं पवित्र कर. तूं तुज्या आश्रयाकाल सांबाळ आनी राख. हांगा रावतल्या सर आमच्या भावंडांक भाऊ बांदवपणाच्या मोगान तूं सांबाळ. तुजी आनी भावां भयणीची उदारपणान ती सेवा करूं आनी आपल्या जिवितांत शुभ वर्तमानाची साक्ष ते सांव आनी क्रिस्ती भक्त वाडोवंक उर्बेन ते सदांच वावरूं. तूं जियेताय आनी राजवट चलयताय सस्नाच्या सस्नाक. आमेन. देखले
कोवेंतांत रावंक तूं आमकां फावो करताय. भितरल्या आनी भायल्या सण अनुभारांतले तूं सदांच आमकां राख. तुका आमची भेटोवणी करून आमी निचव घेतला तो तीर जावंक आनी तो विस्वासपणे सांबाळूंक कनवळ्यान भुजवणेच्या आत्म्याक तूं पाठय. आनी हांगा हजर आशिल्ल्या आमा सुमेस्तांचेर सर पदवेदार देव बाप पूत आनी पवित्रत्म तुमचेर आशिर्वाद घालूं आनी सदां काल तुमचे सोबे आसूं. ह्या गांवांनी एक अपुर्बायाची रिवाज आसा, दूद उबून कर्ण ते ओमता जाय. म्हणजे ह्या घरांनी बेसांवांनी भरपूर हे घर बरां जाय म्हणून देखून हांव विनंती करता. ह्या कोवेंत असो कृपा किरण कोवेंत असो वडील जावन असो मनाली बाप मॅक्सी पिंटो आनी भितर वेचे आनी ही रिवाज सोलोंग वचचे. आनी सांगत आस आमचे परमेश्वर बापांनी हांकां हांकां सहकार दिवंक हांव उलो दिता. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्रत्म्याचे नावे देवाची कृपा आनी शांती या पवित्र मंदिरान तुमचे सोबे आसो. तुजी कृपा दीस रात या मंदिराचेर आसूं. हे सुवातेचे जाचे विशयन तुवें म्हणलाय म्हजे नांव थंय आसतलें. हे सुवातेचेर तुजो सेवा करता तें प्रार्थन आयकून घे. रायाचें पयलें पुस्तक अध्यायात वळ 29. ह्या बागी दिसा आमी सर्वां आमच्या काळजा मनांनी असलेंच प्रार्थन कान घेवन हें कोपेल आशिर्वादीत करूंक देवाक समर्पण दिवं. ह्या संभ्रमांत वांटेलीं जावं एका काळजा मनान आमी संगता जमल्यांव. देवान विसून काडलेल्या लोकाच्या अत्मीक गरजांक पावूंक म्हूण हें बांदप आज हांगा उबें जालां आनी ह्या द्वारी सर्वेस्पर देवाचें योजन परिपूर्ण जावन कृपा किरण संस्थ्याचो जल्म हांगासर जाला. खंडीत जावन देवानच हें बांदप आमा सर्वां खातीर ताणें बांदून दिलां. ह्या वर्त्या उपकाराक आमी देवाक अर्गां दिता आसतना जावं दी आमचें मागणें हो जावंक हो जागो जावंक पावून दी. मागण्यासो पवित्रपणासो आमचे कस दूख हळू करचो. राजी संदन स्थापीत करचो. सुख शांती विस्तारचो. बरवशाचें किर्ण फांगचो. ह्या संस्था द्वारी एक बळवंत क्रिस्ती समुदाय बांदून हाडून सर्व जाती खातीच्या लोकांच्या गरजांक पावून समाजांत एकवट शांती स्थापीत करचें
एक बळवंत हातेर जावं दी म्हूण आमी प्रत्येक तरान माग्यां. ह्या सर विराद्यां सोवें उदार मनाच्या दानींसो बांदपाच्या कामेल्यांचो आनी जी कोणांनी ह्या बांदपाच्या अस्तित्वाक सहकार दिल्या तांचोय आमच्या मागण्यांत आमी उगडास दवरुया. तशेंच ह्या घरांत वस्ती करच्या कापुजीन भावां पासत तशेंच हेर वावरेड्यां पासतय आमी माग्यां. हें बांदप आशिर्वादीत करूंक तशेंच मिसाचें बलिदान भेटोवंक आयिल्ल्या आदीक मनादीक दोतोर बाब जेराल्ड आयझक लोबो उडपी दियेसीजीचो धर्माध्यक्ष कर्नाटक कापुजीन प्रांतीयाचो प्रांतीय वडील मनादीक बाब ऑल्विन डायस तशेंच तांच्या सल्लायदारांक मनादीक बाब जोसेफ डॉल्फी पायस कापुजीन बाबांक विगर बापांक सर याजकांक आनी तुमकां बरो येवकार मागतां. आतां गवळी बाब उदकाचेर आशिर्वाद घालतले. उदक जावन आसा संकेत आमच्या प्राचीत असो नितळायेचो पवित्र स्नान असो आनी आमच्या सलवासाव असो. पवित्र केल्ल्या उदकान गवळी बाब नव्या देव मंदिराच्या वंतीचेर उदकाचो शिवर मारतले. ह्या संभ्रमणेंत आमी भक्तीन वांटो घेवया. मोगाळ भावा भयणीनो, हें कोपेल देवाक समर्पण दिवंक आमी सर्व हांगासर संगता मेळ्ळ्या. देखून देव आपल्या कृपेचो आदार आमकां दिवं आनी आपल्या बळान हें उदक पवित्र करूं म्हूण आमी कालतेपणी देवा लागीं मागया. हें उदक आमच्या प्राजितसो गुर्त जावन आमच्या पवित्र स्नानाच्या उगडासाक आमचेर शिमटायतले आनी ह्याच पवित्र केल्ल्या उदकान ह्या कोपेलाच्यो वंती नितळ जातल्यो. पूण आमी पयल्ल्या सुवातेर बावार्थान आनी मोगान एकवटोन आमकांच ह्या संवसारांत उबारलेलें देवाचें एक जिवंत मंदीर करून दाखोवया. आनी देवान सर मनशांतय दाखोवच्या अपरमीत मोगाची साक्ष आनी कुना आमी जावच्याक थोडो वेळ मौनपणी आमी आतां मागया. सर्वेस्परा आमच्या देवा, सर वस्तू तुजे तावन जिवितसो उजवाड देखतात आनी तूं मनशांचो कळनासतना मोग करताय. तूं तुज्या बापाय सारक्या मोगान आमकां पोसताय मात्रिणी बगार तुज्या वॉडा काकुळतेन तुज्या मोगाच्या धोवान आमचें पातकां धुवन काडताय आनी आमच्या मस्तका जेजू क्रिस्ताते आमकां निरंतरी फाटी हाडताय. पातके मनीस पवित्र स्नान घेतले वरवीं जेजू क्रिस्त संगता मरोन नीतपणाचे पुनर्जिवीत जोडून क्रिस्तच्या कुडीचे सांदे आनी सस्नीक इनामाचे हक्कदार जावचे म्हणून तुजे काकुळदार येवजनान तुवें थारायलाय. देखून हें उदक तुज्या आशिर्वादान पवित्र कर आनी ह्या उदकाचो शिवर आमचेर आनी ह्या कोपेलाच्या वंतींचेर पडोन तें तारान हाडच्या नितळ्याचीं कुनां जावं. हे वरवीं क्रिस्ततें आमी नितळ जावन तुज्या पवित्र आत्म्याचें मंदीर जावंक पावो. आमी ह्या कोपेलांत दैवीक गोट संभ्रमान चलोवच्या सर भावां भयणी सांगता आमच्या सर्गींच्या जेरुसलेमाक पावो शंकर क्रिस्त आमच्या सुमया मरे पात. देखले हावे Thank you.
आनी ते मोनाले सर्वेश्वराच जय सर्वेश्वराच जय नमान कुर्सा बागी रुका नमान कुर्सा मोगा गुर्ता नमान कुर्सा जैते वंता जर कुरिस ना ख्रिस्त संपूर्ण जायना जर कुरिस ना ख्रिस्ती जिणी संपूर्ण जायना आतां गोवळी बाप उबारलेल्या कुर्साचेर आशिर्वाद घालतले सोमिया जेजू क्रिस्ता तुज्या मोरणा वरवीं कुर्साचे रुखाट तुवें पवित्र केले ह्या तुज्या मोरणाचो उडास काडून हांगा उबारलेल्या ह्या क्रुसिपिक्साचेर तुजो आशिर्वाद घाल आनी ते पवित्र कर हाचे वजेर तुज्या कश्टा मरणाचो नियाळ करतल्या सुमेस्तांक तांच्या पातकांचें बोक्सानें दी आनी तांकां जिवनपणाच्या आनंदाक उबार म्हूण आमी मागता जो जियेता आनी राजवट चलयताय सस्नाच्या सस्नाक सर्वेश्वरा देवा काकुळदारा बापा ह्या मागण्याच्या घरा आमचे संगीत तूं राव आनी पवित्रत्मेच्या कुरपेन हे मंदीर सावनसच्या आमकां नितळ कर सांगता आमी महिमा देवा सर्वेश्वरा देवा तुज्या कुशेकाल आमी बांदलेल्या ह्या कोवेताचेर तुजो आशिर्वाद घाल म्हूण आमी प्रार्थिता आनी हांगा जमतेल्या सर्व भावार्थ्यांक ताणें तुज्या शब्द आनी पवित्र गुटांक लोबदोन जेजू क्रिस्ताचो सांगत भोगोंक पावो कर आपले नांवें सांगता मेळटल्या सवें आपूण हजर आसतलो म्हूण ताणें भास दिल्या जो जियेता आनी राजवट चलयताय सस्नाच्या सस्नाक
नेहमियाच्या पुस्तकांतलें वाचप. सातव्या म्हयन्याच्या पयल्या दिसा याजक यजरान दमशास्त्राचें पुस्तक समुदाया मुखार हाडलें. समुदायांतले दादले स्त्रियो आनी समजून घेवंक सकतलीं सक्कड आसलीं. उदका द्वारा मुखल्या मैदानार उबो रावून येजरान सकाळीं धावन दनपरां पर्यंत दादल्यांक स्त्रियांक आनी समजून घेवंक सकतल्या सकटांक दमशास्त्रांचें पुस्तक वाचून सांगलें. सगळ्या लोकांक दमशास्त्राचें पुस्तक चीत दिवन आयकलें. शास्त्री येजरा ह्या पासत केल्ल्या रुकडाच्या एका पिठाचेर उबो रावलो. सगळ्या लोकांक पळय सारकें येजरान पुस्तक उक्तें केलें. कित्याक लोक उबो रावल्लो त्या जाग्या परस उंच जाग्यार तो उबो रावल्लो. ताणें तें उक्तें केलें तेदना सगळो लोक उबो रावलो. येजरान सरेस्पराची वर्त्या देवाची स्तुती केली आनी सगळ्या लोकांक आपले हात वयर उबारून जाप दिली. आमेन आमेन. उपरांत ताणें सर्वेस्परा मुखार धरणीर साश्टांग सरपडून ताका नमस्कार केलो. येजरान धर्मशास्त्रांचें पुस्तक स्पश्ट वाचून सांगलें आनी वाचलेलें तें सगळ्यांक समजोवचे खातीर तसो अर्थ सोंपे भाशेन दिलो. उपरांत नेहमियान म्हणजे राज्यपालान आनी याजक शास्त्री येजरान आनी लोकांक शिकोवण दिवन आसलेल्या लेवितांनी सगळ्या लोकांक म्हळें, हो दीस सर्वेस्परा तुमच्या देवाच्या मनाक एक पवित्र दीस. कंतिश्ट जायनाकात, रडनाकात, कित्याक सगळो लोक धर्मशास्त्रांचीं उतरां आयकून रडतलो. ताणें फुडें उलोवन म्हळें, वसा पोट जेवण करा आनी मधूर पिवन घेया आनी कांय तयार करूंक नातलेल्यांकी थोडो वांटो दिया. कित्याक हो दीस सर्वेस्पराच्या मानाक एक पवित्र दीस. आज कंतिश्ट जायनाकात, कित्याक सर्वेस्परसो आनंदस तुमचें बळ. देवाचें उतर हें. आमच्या तारणाचे काळा जावन नेसलेल्या वाकणा अर्घा स्तुती करूं ताचे समोर येव्या. गीता गायनानी ताचे गीत गाव्या. या सर्वोदम ताका आराधन करया. अमकार सल्या देवा हो जीती ब्यानी पोड्या. तो आमसो देव आमी ताचे शेळ्यो मोगान पोस करून सांबाळता तो हे सोम्या.
साम पौलान कोरीदकारांक बरयल्ल्या पयल्या पत्रांतलें वाचप. भावा भयणीनो, आमी देवाक अर्घां दिवन सेवतात ती संवसारांतली काळ क्रिस्ताच्या रगतान आमकां वांटेली करता न्ही. आनी आमी मोडता तो उंडो क्रिस्ताच्या मांसान आमकां वांटेली करता न्ही. आमी जायती जाणा तरी उंडो एकच देवाक आमी एक कूड जाता. कित्याक आमी समेस त्या एकच उंड्यान वांटेली जाता. इज्रायल लोकांचो बावार्थांनी साल पळया. बलिदाना म्हूण समर्पिल्ले कथात ती बेटोवणे वेदीच्या देवा लागी एकवट जातात न्ही. अशें म्हणटना हांव कितें सांगूंक सोदतां. बॉम्ब्याक अर्पिल्लें काण एक खरें बलिदान म्हणटा काय वा एक बॉम्बे खरो देव म्हूण म्हणटा ना. आन बवर्ती अर्पितात तीं बलिदानां देवाक न्ही बगार देंवसाराक अर्पितात म्हूण हांव म्हणटा. तुमी देंवसारा लागीं एकवटान आशिल्ले ते पळोवंक म्हाका नाका. सोमयेचे काळजींतलें सांगतच देंवसाराचेय काळजींतलें तुमच्यान पियोंक जायना. सोमयेचेय पंक्तीर देंवसाराचेय पंक्तीर बसून जिवंक तुमकां तुमच्यान जायना. देवाचें उतर हें. सर्वेश्वर तुमचे सव्वे आसू. मार्का प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभवार्ता. ते जेरुजलेमाक पावतस जेजू देवळांत भितर सरलो आनी थंय विकतेल्यांक आनी घेतेल्यांक भायर धांवडावंक लागलो. चिनवऱ्यांचे मांड आनी पारवे विकतेल्यांच्यो बसका ताणें वोमत्यो घाल्यो. तितलेंच न्ही, देवळांतल्यान कसलोच म्हाल हाडूंक व्हरूंक कोणाकच ताणें सोडलें ना. उपरांत लोकांक शिकोवन दिवन तो म्हणालो, म्हजें घर समेस्त परजांक मागण्याचें घर म्हणून आपयतले अशें पवित्र पुस्तकी बरोवन आसा न्ही. पूण तुमी तें केलां सोरांचें भुयार. ह्या आयकून प्रधान याजक आनी शास्त्री ताका कशें काबार करचो म्हणलें सदनेर पडले. पूण लोक सकड ताचे शिकोवणेक अजा पावतलो देखून ताका ते भियेताले. आनी सांज जातस तो आनी ताचे शिस शेरा भायर गेले.
देवाचे उतार हे आमच्या सुमीय जेजू क्रिस्तई भोवमोगाच्या भावानो आणि बहिणीनो फिरगज याजक घर भेज मेहनत करूंक वेताना घरच्या मलगड्यान या हेरांनी फिरगज याजकाचे गुमान ओडणं सांगची रिवाज असा. फादर त्या कोणशाक इल्लेशे शिंबडाया. फादर हेणें पाटल्यान इल्लेशें गेला. फादर हे माळ्यार इल्लेशें शिंपडाया. कलो कलो आवाज येता रातीक. त्या बांयक इल्लेशें गेला पळया उदक बारी मेळटा ताचें कशें म्हूण कळीत ना. ही आमची दिसपडती गजाल दिसपडते विशयी सामान्य जावन आसात. भाऊ भिनीन आज तसल्या कसल्या इराद्यांनी हांगासर कृपेचें किर्ण हें घर हें देवाळ ह्या चिकित्सा केंद्र आशिर्वादीत जावचें न्हय. ह्या बांदपाचेर आमकां भरपूर भरवसो आसा. कित्याक ही भूंय देवाची घट्ट आसा. हें बांदप येवजन केल्लो इंजिनियर प्रवीण सल्डाना भोवपाती येणेचो. तशेंच हें बांदप बांदिल्लोय आनी तें काम येयली बारी पाती येणेचें बऱ्या तरान बांदलां हें बांदप. त्या देखून हाच्या भद्रते विशयान आमकां कांय समस्या नात. आज हांगासर कृपे किर्ण हें बांदप घर उक्तावण जावन आशिर्वादीत जाता जाल्यार ह्या घरांत हांव मुखल्या दिसांनी असो उद्देश आनी शेवट कसो पंथाक पावता ह्या विशयांत आमी एक दिश्ट पैसा दिश्ट दवरूंक आनी त्या विशयांत एक निर्धार करूंक आनी त्या पटी त्या परी मुखार वसोंक देवाचो आदार सोदून आमी आयल्या. ह्या वेळार फकत तीन ल्हान संगतीचो आमी आठव करया. पयल्लो देवाचें घर, दुसरो मनशांचें घर आनी तिसरो आमचें सर्वांचें क्रिस्ती मिसांव. पास्काच्या काळार हो आठव करचो भोव समंजस जावन आसा. कित्याक हो कृपेचो काळ कृपेचो शिबोर आमकां देवून येता जिवंत क्रिस्ता मरिफात. आनी आमी तयार करनासांव पेंतेकोस्ताक पवित्रत्म कृपेचो शिबोर आमचेर वत्तलो. त्या देखून कृपे किर्ण ह्या विशयांत थोडे चिंता पाठोवचें भोव समंजस जावन आसा. कित्याक म्हळ्यार विशेश तरान देव मंदीर देवाळ ह्या संगती विशयांत ह्या हकीकते विशयांत थोडीशी सूख समजणी आसा. पर्न्यासुल्ल्यांत एक देवाळ बांदयिल्लें सल्मावन ताच्या बापायन तें बांदूंक प्लॅन केल्लें. पूण देवान ताचें प्लॅन ओमतें घालें आनी ताच्या पुताक हो अवकाश दिलो. तें सोडून नव्या सुल्ल्यांत आमकां देवाळ आयकूंक मेळना. धर्मदूताची कृत्या पुस्तकांत भावार्थी सर्व सांगातां मेळटाले उंडो मोडूंक मागणें करूंक आनी वांटून घेवंक. देवाळ इगर्ज असले कितेंच ना. अधिकार मणयारी असलो विशय कांयच ना. ह्या बांदप म्हणलो विशय थंय नांस म्हणी येत. इगर्जे विशयांत ह्या देवाळा विशयांत थोडी सूख समजणी आमच्या मदें आसा. तांत चार रितीच्यो सूख समजण्यो आसात. आमचे पैकी सबार इगर्ज म्हळ्यार ह्या देव मंदीर म्हळ्यार देवाचें घर म्हळ्यार एक पेट्रोल बंक म्हणले बरी पळयता हांव गॅस स्टेशन. के दाळा आमचो पेट्रोल डिझल मुख जाता ते दाळा वचोन इल्लो बरो ना आमी येवचो पाटी. उणें पडिल्लें थंयसर वर्ण भरती करन पाटी येवचें. आनी आमकां हेर थोड्यांक
देवाळ या देव मंदिर एक फिल्म थिएटर वाईट नाही एक देड वरा खातीर फॅना पोंदागी एसी पोंदागी बसोन कांयच उपद्र दिनातल्यो संगती आयकोवच्यो कांयच आमकां रगळे करनातल्यो संगती पळोवच्यो आनी एक वर देड वर ऑल इज वेल ताज्या उपरांत आमी भायर येवचे आनी थोड्यांक आमकां इगर्ज एक डिस्पेन्सरी ह्या वखदांची आंगड केदळा दूख येता तकली बडाबड येता आनी कितें येता थंयसर जावचें वखद मेळटा म्हण वखद काणकोन पाटी येवचें आनी आमकां सबारांक इगर्ज एक रिटेल शॉप अमेझॉन गे फ्लिपकार्ट गे असलें बऱ्यो संगती नितळ वातावरणांत थंयसर मेळटात बरी सेवा मेळटा उण्या दरीर चीप 10 रुपया गेल्यार जालें बशयेंत बरी सेवा आमकां मेळटा सगळ्यांक मेळटा सेवा भुरग्यांक मेळटा युवा जाणांक मेळटा काजाऱ्यांक मेळटा प्रायस्तांक मेळटा सगळ्यांक सर्वीस मेळटा भाऊ भयणीनो एका न्ही एका रितीन आमी ह्या 4 रितींच्या चिंतपान आसा देवाळ ह्या इगर्ज कित्याक आसा म्हणून देवाळ कित्याक आसा सां पावलोन तिमोतीक बरयल्ल्या पयल्या पत्रांत हीं उतरां आसात देवाळ ह्या देव मंदीर जिव्या देवाचें मंदीर देवाच्या घरांत म्हणजे जिव्या देवाच्या मंदिरांत 700 खांबो आनी बुरुज जावन असले पवित्र सभेंत लोकांक कशें सला जाय म्हूण आमकां कळीत जाता सां पावलोच्या उतरांनी देवाळ म्हळ्यार जिव्या देवाचें मंदीर जिजू क्रिस्ताचेर भवार्थ दवरलो समुदाय सांगाता मेळोन वांटून घेवचें मंदीर हातूंत बांदपानांत पिल्लर्स नांत सिमेटीचो उल्लेख ना हेर खंयच्याचो उल्लेख ना फकत लोक आनी तांचो भवार्थ हर एका समर्थीन आमी पळोवंक गेल्यार देवाळ होच अर्थ आसा पूण आमी समजल्या वेगवेगळ्या हेर अर्थांनी देवळांत आमी कितें करता 4 चटवटिका आमी करता पयलें देवळांत येवन आमी थांबता दुसरें देवळांत येवन आमी चिंतता तिसरें देवळांत येवन आमी शिकता आनी चवथें देवळांत येवन आमी मागता ह्यो 4 संगती भोव गरजेच्यो वेगवेगळ्या समर्थींनी करचें इतलेंच रिती मात्र वेगळे वेगवेगळ्यो देवा मुखार आमी येवन थांबता देवा मुखार आमी येवन चिंतता देवा मुखार येवन शिकता ताचें तावन देवा मुखार आमी मागता हें भोवसड गरजेचें भायल्या संगतीच्या की इसाया प्रवादीची उतरां जेजू उल्लेख करता ही परजा वणटांनी म्हजी स्तुती करता पूण तांची काळजां म्हजे तावन पयस आसात व्यर्थ तांणी म्हजें भजन करचें जरी तरी देवा मुखार येवन तूं थांबनाय तूं खंयसर आसाय म्हूण तूं चिंतिनाय कितें जाय म्हूण तूं शिकनाय आनी देवा लागीं मागनाय आमचें मागणें फकत बायलो आडंबर जाता इजाया प्रवादीची उतरां आमकां हर एकल्याक लागू जातात ही परजा वणटांनी मात्र म्हजी स्तुती करता तांची काळजां म्हजे तावन भोवसड पयस आसात इस्लाम समर्थेंत एक भोवसोबीत सांगणी आसा एक शिस दिंबियेर आसतना आपल्या मिस्त्रीक तो भोव लागीं आसता एक शिस सरपडटना देवा मुखार तकली बागायतना तो देवाक भोव लागीं आसता आनी तुका कितें जाय तें त्या वेळार तूं मागोन घे कित्याक तूं देवाक भोव लागीं आसाय आनी तसलो एक सुवाळो इगर्जेंत आमकां आसा तसलो एक अवकास देवाच्या मंदिरांत आमकां आसा तर मोगाळ भाव भयणीनो इगर्ज कशी आसा सोबीत आसा व्हड आसा ल्हान आसा उबार आसा आनी कितें आसा हें गरजेचेंच न्ही गरजेचें कितें तूं इगर्जेंत येवन थांबताय इगर्जेंत येवन चिंतताय इगर्जेंत येवन
तूं मागणें करताय हें भोवसड गरजेचें. खंडीत जावन कृपेचें किर्ण ह्या घरांत आसची ही धाकटुली ही गरज आमकां हें करूंक अवकाश दितली. मनीस सुरवेर जावन विकासवादा प्रमाणे मिलिया वर्सा आदीं तो आयिल्लो ह्या संवसाराक विकासवादा प्रमाणे 10,000 वर्सां आदीं ताणें घर बांदून रावंक सुरू केल्लें. ताच्या आदीं तो बोवाडेकर काडनासुल्लो. थंयसर थोडीं फळां काडन हांगा थोडी शिकारी करन एका जाग्यार जावन आनी एका जाग्याक बोवाडे मारनासलो. लगभग 10,000 वर्सां आदीं तो एका जाग्यार घर बांदून रावलो आनी ताणें कृशी करूंक आरंभ केली. हांगासर एक घर आसा, कृपा किरण धार्मीक घर. घर एक घराणें ना तर तें एक फकत पत्रां मातयेचें बांदप. एका घरांत दादले जियो, स्त्रियो जियो, भुरगीं जियो, पूण त्या घरांत आवयच्या मोगाची उब नातल्यार. एका घरांत बापायच्या वडीलपणाचो भर्म नातल्यार. आनी एका घरांत भुरग्यांनी स्वतंत्रायेन जियेवचें एक वातावरण नातल्यार तें घर घराणें जावंक साध्य ना. तें फकत फातरांनी मातयेन बांदिल्लें घर जावन उरता. एका घरचो कुटुंबाचो सांदो आपलो दिसपडतो वावर आखेर कर्ण पाटी आपल्या घराक पावतना जशें एक ल्हान बाळशें आपल्या आवयच्या उस्क्यार धांवंक आतुरायक दाखयता, ती आतुराय एकल्याक भोगूंक मेळटा तर तें एक नीज घराणें. आनी आमकां धार्मिकांक याजकांक विशेश तरान आमकांचें एकच जागो या एकच सुवात म्हळ्यार आमचें धार्मीक घर. थंयसर आसा आमचें सुख आनी आमचो संतोश, थंयसर आसा आमचें जिवीत आनी आमचें मरण. जशें इगर्ज जिव्या देवाचें मंदीर, तेच परी एक घर या कुटाम हें जावन आसा जिव्या मनशांचें मंदीर. जरी तरी एकल्याक आपल्या कुटुंबांत आपल्या घराण्यांत सुख संतोश समाधान या वांटून घेवंक ताका अवकाश ना जाल्यार देवाच्या घरांतय तो अवकाश मेळचो बारी दुबाव असो. या कोणाय की देवाच्या घरांत हांव संतोशांत आसा म्हणलो एक मनोभाव या चिंताप या एक भोगाप मेळना जाल्यार ताच्या घराण्यांतय हें मेळचें भोव अप्रूप या दुबावाचें. त्या देखून देवाचें घर आनी मनशांचें घर हें दोनी एकामेका संबंदाचें आनी संबंद आसूंकच जाय. त्या देखून आमी येदोळस हें देवाचें मंदीर आनी हें धार्मीक घर आमी आशिर्वादीत केलें. आनी ह्या देवाच्या घरांत आमी देवाची कृपा जोडून आनी ह्या धार्मिकांच्या घरांत ती कृपा आमची करून आमी कितें करचें. ह्या घराक व्हडी एक मिसांव आसा, जें मिसांव जिजूक आसलें, क्रिस्ताचें मिसांव. जिजू क्रिस्त जिवंत जाल्या उपरांत ताणें सांगली उतरां ही वसा सगळ्या संवसाराक बरी खबर प्रगट करा. कसली बरी खबर? विशेश तरान ह्या घराक कसली बरी खबर? अत्तर फिरगजेचो एक वांटो जाल्यार हांगासर भोवश्या भोंवतणी कितलीं क्रिस्तांव घरां आसात म्हणून म्हाका कळीत ना आनी व्हड संख्यान आसची नात. बरी खबर प्रगट करी जे जी कोण हांगासर आमच्या भोंवतणी आसात. आनी बरी खबर कितें? जिजू लुकाच्या सुवार्थेन सांगता, दुर्बळ्यांक बरी खबर प्रगट करूंक ताणें म्हाका अभिशेक केला. ह्या घराक आनी ह्या घरांत जियेवच्या हर एकल्यांक अभिशेक केला देवाची बरी खबर प्रगट करूंक. बंदेत आसल्यांक सुटका दिवंक, वायट फितीसपणां, वायट सवयो, मादक वस्तां, वस्तू, हिंसा असल्या बंदेंत आसल्यांक सुटका ह्या घरांत हांवन मेळोंक आसा. कुर्ड्यांक दिश्ट दिवंक, दैहीक कुर्डेपण, मानसीक आनी आत्मीक कुर्डेपण हातूंत कश्टोंच्या वळवळच्या लोकांक हांगासर एक बरेपण लाबोंक आसा. दणसातेल्यांक सौकसायब आसावंक, दमकणी, सोशण, समाजीक रितीर कुटुंबाचे समस्ये, वैयक्तीक समस्ये, खासगी समस्ये, मानसीक समस्ये असल्याक सौकसाय मेळचो अवकाश हांगासर लाबून दिवंक आसा. आनी निमाणें
सर्वेस्परान दया मया दाखोवचे वरस पासारूंक आसा. म्हळ्यार हर एकल्याक बरे दीस येतले, बरें भविश्य येतले म्हणलो भरवसो दिवचें व्हड काम ह्या घराक आसा, ह्या धार्मीक घराक आसा. कित्याक भरवसो तो निमाणे वरेक आमचे थंय आसचो. भरवसो आसलो मनीस केदींक सलवाना, हो भरवसो हर एका मनशाक दिवंक आसचो. तर मोगाळ भाव भयणीनो, इतले व्हड मिसाव घेवन हे घर आयच्या दिसा आरंभ जाताना जेजू क्रिस्ताची कृपा आनी त्या कृपेचो शिवर ह्या देवळान आमकां मेळोवन दी, ह्या घरांत तो उमाळून दी, आनी ह्या घरांत जियेवच्या हर एका सांद्याचेर तो देवन येवन दी, आनी हर एका लोकांक तो पावोवन दी. आनी जेजू बरी एका सुत्रान तो बरें करीत गेलो म्हणलें एक उतार आमच्या ह्या घराक अन्वर्थ जावन दी. आनी ह्या खातीर देवाचें बेसांव आमचेर आसोवन दी. सोम्या जेजून कालवार पर्वतार आपणाचें बलिदान देवाच्या योजना प्रमाणें भेटयलें. तेंचे कालवारीचें बलिदान आमकां जेजू येवकरिस्ताच्या वेदी वरवीं फावो करता. आतां गोवळी बाप ह्या वेदीचेर आशिर्वाद मागतात आनी उपरांत ती दुंपयतात. ह्या संभ्रमणेंत आमी भक्तीन वांटो घेवया. गवळी बापान मागिल्ल्या मागण्या उपरांत आमी सर्वांनी ससनाच्या ससनाक देवाक जय म्हणचे. मोगाळ भावां भयणीनो, ही वेदी आशिर्वादीत करूंक व्हडा संतोशान आमी हांगासर जमल्या. मोन देवन आमी ह्या सेवा धर्मीक रितींत आतां वांटेली जावया. पवित्र सभेन ह्या वेदी वयर दवरचीन दाना देव प्रसन्न जावन मानून घेवं म्हूण आनी आपल्या लोकांक आपल्या सेवेक समर्पिल्ली शाश्वत देणी तो करूं म्हणून थोडो वेळ मौनपणी मागया. सर्वेस्परा देवा, संसाराच्या सडवणे पासत कुर्सार भेटयल्लो तुज्या पुता आमच्या सोमियांचे जो क्रिस्तसो बलिदानाचो उगडास संभ्रमान चलोवंक तुज्या लोकांक तूं ह्या वेदी भोंवती जमयताय. तुजे पवित्र गोट संभ्रमान चलोवंक आमी तयार केल्ले ह्या वेदीचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल. आमच्या दिनवसणेचें केंद्र आनी आमच्या सुमियांचे जो क्रिस्ताचो यज्ञ भेटोवची वेदी ती जावं. जिवितसो उंडो मोडचें आनी एकवटाच्या कालसेंत आमी वांटो घेवचें मेज ही वेदी जावं. आमचें जिवंत कडप जावन आसच्या जेजू क्रिस्ता सरसेन आमी पावन एका जिवंत देव मंदीर जावन आमी वाडसें कर. आनी आमच्या काळजाच्या वेदी वयर जिवितचें एक पवित्र आनी तुका मानता तसलें जिवितचें बलिदान तुज्या महिमे पासत आमी तुका भेटोवंक आमकां पावो कर म्हण मागता. हांव सांगता म्हणया ससनाच्या ससना देवाचे.
मागा आनी तुमकां मेळटलें, बोडया आनी तुमकां उक्तें जातलें. सुमयाचे संपूर्ण विश्वास दवरणो पवी सभे पासत, आमच्या राष्ट्रा पासत, आनी प्रत्येक सावन आज आमी आशिर्वाचन केल्ल्या कृपा किरण ह्या घराचेर तशेंच तांच्या मिसावाचे देवाचो आशिर्वाद आमी आतां मागया. बापा, मागता मम्मी फ्रांसीस आमच्या बाप साहेबा पासत, जेरल्ड आयसाक लोबो आमच्या गवळी बापा पासत आनी सव मणयारी पासत. तुजे राज ह्या संवसारान स्थापीत करच्या कामान तांकां तुजे कृपेन भर आनी गरजाची सव वेसवां तांचेर वत म्हण मागता. बापा, आमचे मागणे आयक. बापा, मागता आमी कर्नाटका खपुजीन पवित्र त्रिनदीच्या प्रांत्या पासून प्रांत्याचे वडील जावन आसचे मानादीक बाप ऑलविंडायस हांच्या सलाहदारा पासून आनी स प्रादीन पासून तुवें दिल्ले मिसांव सरके रितीन मुंदर सूंक जाय आसची कृपा बेसांवां तांचेर वत म्हूण मागता हांव. बापा, आमचे मागणे आयक. दयाळा बापा, आमी मागता कृपा किरण संस्था पासत आज तूं कस्तें भेटोवन दित आसता. हांगा येवच्या लोकांक तुजो दैवीक संगत अनुभव कर, तुज्या भरपूर मोग असो स्वाद जोडशें कर. तशेंच हांगा वस्ती करच्या सर पाद्र भावांक तुज्या दैवीक देणांनी भर म्हण मागता हांव. बापा, आमचे मागणे आयक. बापा, मागता आमी आमच्या सर दानी आनी हिता चिंतांकां पासत. तांणी केल्ल्या त्यागाक तूं 100 वांट्यांनी तांकां पांटी दी आनी तांचे जिवीत दादोशी आनी नंदर कर म्हूण मागता हांव. बापा, आमचे मागणे आयक. दयाळा बापा, सगळो संसार कोवीड पिडे निमती कश्टतना आमकां सव धैर आनी बुजोवण लाबय. जशें पुनः जिवन सरल्या तुज्या पुता आमच्या सोम्यान आपल्या सिसांक धैर आनी समाधान दिलें की, तशेंच आमच्या जिवितान ताच्या भरवसाचें किरण फंकय म्हूण मागता हांव. बापा, आमचे मागणे आयक. सर्गींच्या आमच्या मोगाळ बापा, आमची कालतीं प्रार्थना देन तूं मानून घे. प्रत्येक सावन कृपा किरण हें कापुचिनाचें घर तांचें मिसांव तुका आमी समर्पीत हांव. हांगासर वस्ती करतल्यांचेर तुजें प्रत्येक आशिर्वाद घाल. तांचें मिसांव आसपासच्या लोकांक तुज्या नांवान तें पळादीक जावं. सांगत आस आमकांय तुजे खरे साक्षी जावन बदल आनी अशें तुजी ती सुवार्ता सगळ्यांनी पासारूंक तुजी आमकां हातेरां कर. या आमी मागता तुज्या सपुता जेजूचे नांवे. Don't give so. Don't give so.
मुझा भवा भयनीनो मुझे आने तुम्हें बलिदान सर पुतभेदरा देवा बापाक मानता तसले जा मन मागात हे तुमच्या तंतले बलिदान आपल्या मना करी महिमेक आमचे नेके पवित्र बेचा दवांग सर्वेस्पर मानून गे सर्वेस्परा तुवे तुझे घर तुझ्या पवित्राचे महिमेन भरले त्या दिसाचो आम्ही उगडास करता आणि आमकांस तुका मानवता तसले बली कर मन मागता तुझ्या पुता जेसूचे नावे सर्वेस्प तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो आमचे काळसा उभारुया आमी सर्वेस्परते उभारता सर्वेस्पर आमच्या देवाक दिन वासुया वयश्यामी करू फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदभेदर आणि सस्नाच्या देवा सर्व काळी आणि सर्वांते जेजू ख्रिस्त आमच्या सुम्या वरवी आम्ही तुका दिन वासूंक पावो वो कायदो नितीसो आनी आमच्या पायद्यासो तुज्या मनाक ये दिसचें घर बांदूंक तुवें आमकां उदारपणान पावो केलाय हांगा तूं तुजे सीन सोलोन वेतल्या तुज्या वाटसुऱ्या कुटुंबाक थांबनासतना तुज्या कुरपेचो आदार दिताय तुजे आनी आमचे मदें एकवट आसो म्हूण तुवें अगनिसान वायन आनी मोगान येवजिलाय ताची तूं ह्या घरांत विचित्र संस्कारांनी कुनान दिताय आनी तो करेपणी घडोवन हाडताय कित्याक हांगा तूं जिव्या पात्रांचें तुजें मंदीर बांदीत आसाय आनी शेकान शेक प्रितुमेचेर जेजूचे गुढार्थ कूड आमची पवित्र सभा विचित्र तरान तूं वाडयत आसाय हे परिसर्गींच्या जेरुसल्यान ती शेवट पर्यंत संपन्न जावन आमकां तुज्या शांतीचें दर्शन भोगूंक मेळटलें देखून सगळ्या देवदूतांनी भक्तां संगती तुज्या महिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता service for two sargani
करस तो हम पवित्र सगले तुझे रसना तुका वाकनता कित्या तुझे तान जेजो क्रिस्ता तुझा पुता सुमिया वरवीं पवित्रत्म्या शक्तेन सर्व जीव आने पवित्रपान उपसता उदेन ते तान अस्तम ते पर्यान तुका निर्मळ भेटोनी करचाक एक आशा परजा तुन समय तसाय देखून बापा कालतेपणी आम्ही हे मागणे करता तुका भेटोवच्याक आम्ही हाडल्यान तेन देणी त्यास पवित्रत्म्या वरवीं तुझ्या पुता आमच्या सुमियां जेजो क्रिस्ताची कूड आनी रगत जावच्याक तूं पवित्र कर ताची आज्ञा पाळून आम्ही हो संस्कार समरमता तो परदीन जालो ते राती ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वसून तो मोडलो तो आपल्या शिशांक दिलो आनी म्हळें वो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पची तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दीन वसलो ती आपल्या शिशांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात ही म्हज्या रगताची काल्स नव्या आनी सस्नी घरारचें रगत पातकांचें बोक्सानें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें ये म्हज्या उगडा सा करात पावर्त सो गोट परगटोया Jesus tujhe mara ami sama आमचे सुरवणे पासत तुज्या पुतान सोसलेल्या कश्टा मरणासो ताच्या अनंबरीत पुनर्जिवनपणासो आनी सर्गार सडण्यासो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी तो परत येतलो म्हण ताची वाट पळोवन आसा देखून आमी उपकारी काळजान येन जिवीत आनी पवित्रपण दिता तें बलिदान तुका समर्पिता जे बलियन आपल्या मोरणा वरवीं आमकां तुजी इश्टाक जोडल्या तीस बलियतान तुजी पवित्र सभा तुका भेटयता तिचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल आनी तुज्या पुताचे कुडीन आनी रगतान पोसताय तांकां ताच्या पवित्रत्म्यान बर आनी जेजो सवे एक कूड आनी एक आत्मो आमी जावंक निर्मे तुका भेटयलेलें सासणीक दान तो आमकां करूं आनी अशें देवाचे माये भोव भागेवंत अमकार मुरयेच्या भागेवंत झुजे तिजो पोती तुज्या भागेवंत दम दुतांच्या
आणि वैभवी रक्षकांच्या भाग्यवंत लॉरेसाच्या सान फ्रांसिस आणि सान क्लाराच्या आणि सोमेईस भक्तां सांगाता तुवें विसून काडलेल्यांच्या दायजांत आमकां वांटो मेळो. तांचे विनवणेचो आदार आमकां निरंतरी मेळटलो म्हूण आमी विश्वास धरतां. बापा, हे बलिवरवीं आमकां तुजी इश्टागात मेळ्ळी, तिच्या वरवीं सगळ्या संवसाराक शांती आनी तारण पावक कर म्हूण आमी मागतां. तुज्या साखरा फ्रांसिस आमच्या भाग्यवंत बापाच्या आनी जेराल्ड आयझक लोबो आमच्या गोवळे बापाच्या संगता पवित्र सभेच्या समेस्त गोवळ्यां आनी मणयारां बराबर तुज्या पुतान तुका जोडून घेतिल्ले सगळे परजे संगाती ह्या संवसारांत वाडसुरे तुजे पवित्र सभेक भावार्थांत आनी प्रिती मोगान थीर कर. तुजे हुजीर तुवें एकठांय केल्ल्या ह्या तुज्या कुटुंबाची मागणी दयेन आयकून घे. कणवळ्या बापा, संवसारां शिंपडलेल्या तुज्या भुरग्यांक दया करून तुजे थंय एकठांय. आमच्या मेल्ल्या भाव भयणीक आनी तुज्या इश्टागतीन ह्या संवसाराक अंतरल्या समेस्तांक मई पासान तुज्या राजांत घे. थंय आमी तुजी महिमा बघून सस्नाक ददोशी जातल्या म्हूण आमकां भरवसो आता. क्रिस्त आमच्या समया वरवीं ताचे उदेशी सगळ्यो बऱ्यो वस्तू तो संवसाराक वांटून दिताय. त्यास जेसू वरवीं त्यास जेजो सांगता त्यास जेसू ते पवित्रत्मेच्या एकपणान सर्पदवेदार बापा सर्वंदनाने वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमच्या सुरवंदराची आज्ञा मनान धरून ताणे शिकलेले प्रार्थन धीर घेवन गावोया. सर वाईटांतल्या आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सबस्त काय आमकां दी. सर्गींचे बाग आनी आमच्या सुरवंदरा जेजू क्रिस्तचे येणे बरोशान अत्रेकतल्यांक आमकां तुज्या उदार काकुळतेन सर पातकांतले सुटय आनी सर्व आकांतांतले वाटय. सुमियान जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे परमाने तिका शांती दिया आनी एकवटान सांबाळ. तूं जियेता आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. सुमियाची शांती सदांकाल तुमचे सुबे आसूं. एकामेकाक शांती दियात.
ही देवाची सिळी संसाराचे पाप करता ती सिळयेच्या जीवनाक आपोवने मेळिल्ली आमी निजायके सुभागे तुवें म्हजे भितर येवचे म्हाका पावना पूण तुज्या उतरानच म्हाका भलायकी मेळटली. Good.
वार्तुया सर्गिंचा बापा या पवित्र रितेन आमच्या आत्म्याक फायदो मेळ्ळा म्हण आमी वळखता तुझ्या घरांत तुवें आमकां दिल्लो संतोष आनी आशिर्वाद घेवन आमी आतां आमच्या जना एकल्याच्या घरा वेता तुज्या आशिर्वादाचो पळ आनी काळजाचो संतोष सदां सांबाळूंक आमकां पावो कर तुज्या पुता जेजूचें नांव जेजूचें हजारपण भोगूंक जेजूची खवडू दवरूंक आमकां ताबेर नकल म्हणलो पवित्र जागो कुमो करता आतां गवळी बाप ताबेर नकलचेर आशिर्वाद घालता आसतना ह्या संभ्रमणेंत आमी भक्तीन वांटो घेवया सुमियान जेजू क्रिस्ता तुका तकले तेंकोंक जागो मेळोंक ना तुवें म्हणलें मनशांच्या सांगाता रावोंक तुका भोव चड आशा जाता म्हण तर ह्या ताबेर नाकलाचेर तुजो आशिर्वाद घाल हांगासर तुज्या कुडी आत्म्याच्या मनशां देवपणा समेत तूं उंड्या रुपार हजर आसतलय आमचे सोवें तूं राव आनी तुजे थंय आमच्या सडवंदरा थंय आमकां वोड जा तूं आमचो भुजवंदार आमचो भाऊ आनी इश्ट जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सस्नाच्या सस्नाक सर्वेस्पो तुमचे सोवे आसो आमच्या मोगाळ बापान आपल्या एकल्यास पुताच्या पुनर्जीवनपणा वरवीं तुमकां सडवण दिली आनी आपलीं भुरगीं केलीं आपलो आशिर्वाद तुमकां दिवन तो तुमचे काळजांत संतोशान भरो जेजोन जोडल्ल्या सडवणे वरवीं बापान तुमकां पातकांतली सुटका दिली ताच्या उदारपणाच्या देण्यान अमर जिवीताचें दायज तुमकां मेळो बाबडता वरवीं जेजू बराबर पवित्र स्नानान तुमी पुनर्जीवन जाल्यात आतां तुमचें जिवीत सारकें नवें आनी पवित्र जावन जेजू बराबर सरगार सस्नाच्या सुखाक तुमी पावो आनी सर पदभेदार देवासो बापासो आनी पुतासो आनी पवित्र आत्म्यासो आशिर्वाद तुमचेर देवा आनी सदांच तुमचे सोवे आसो वसून येयात क्रिस्तच्या शांतीन तुमकां धाडता देवाचे सोम्या,
सदानिक सदांश उसु बारू पक्का पसंतले अंका निवारू मुंशा पुता नमका लवैला कारण अल्लेलुया अल्लेलुया महिमा स्तुति जीवन